साळ न्हंयेन साणुदक सोडप थांबोवपाचेर आनी ती नितळ करपाक लक्ष केंद्रीत करपाच्या यत्नांत कावेलोसीच्या ग्रामपंचायतीन गांवांतल्या हॉटेल वेवसायिकांक मेळून तांचे सांड उदक प्रक्रिया प्रकल्प कार्यरत आसात हाची खात्री करपा खातीर गरजेची पावलां उबारची अशें आवाहन केलें। हेर विविध उपाय आनी उपक्रमांचेरूय ताणें चर्चा केली। आज जी कावेलीसी पंचायत आसा ते सरपंच आसा डिक्सन वाज हेणी एक बरी इनिशिएट घेतली कडेन आसा आनी तेणी आज जितली मोबरार कावेलीसी बेल्टा धरून जर त्यांची एरिये भितर जितली हॉटेलां आसात ह्या हॉटेलाच्या सगळे मॅनेजर जे कोण आसा तांकां आपयले आनी तेणी मिटींग घेतले कडेन आसा आनी ते सांगले कडेन आसा की तुमचो STP प्लांट गार्बेज प्लांट आनीक हे तुमी सारके दवरात कित्याक काय म्हणलें जाल्यार आमी आनी कांय दिसांनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घेवन इन्स्पेक्शन करता आनी तितून जर तुमी गिल्टी सापडले जाल्यार आमी तुमचे कडक एक्शन घेता म्हणून तेणी सांगले कडेन आसा। त्याच बरोबर हे जे हॉटेलवाले आसात हेणी आपल्याली सिवरेज जी आसा ही सगळी रिवर्सांनी सोडले कडेन आसा आनी हेज्या खातीर आज ही मिटींग आपोवपाक पडली। आतां हेंचे चॅक करतलो कोण आनीक जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा हेंकां पावर आसा काय कितें की तेंचो जर सापडले जाल्यार STP प्लांट चलना या गार्बेज डिस्पोजल प्लांट चलना जाल्यार तांकां सील करपाक ऑर्डर आसा काय ना कितें पळोवचें पडटा आनी तशें आसतलें हेचे पयलीं तेणी कितली सील केले कडेन आसा हेंय पळोवचें पडटलें। पण कावेलीसी पंचायतीन आज तांकां हाडून स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिले कडेन आसा आनी डिस्कशन केले कडेन आसा की तुमचो प्लांट आसा तो बरे भशेन दवरा बरे भशेन मेंटेन करा ना जाल्यार फुडली जी कितें एक्शन जातलें ते आमची पंचायत आनी सरकारा वतीन जातलें म्हणून तांणी सांगले कडेन आसा। मिटींग जाली म्हणल्यार हांवें सगळे आतां आमकां रिवर साल लागता। रिवर साल म्हणटा कितें इट इज नॉट अबाउट वन पर्सन, इट इज अबाउट नॉट अबाउट वन विलेज। दिस इज कमिंग फ्रॉम नुवे वेर्ना तुगेले फातोर्डा मारगांव नावेली शिकेटी एरिया देन ऑल द वे फ्रॉम ओर्लीम चिंचिनी देवसुआ सायड आसोलना कावेलोसीम मागीर तुगे बेतला वयता आनी रिवर साला वयता। सो द इशू इज द रिपोर्ट्स जे रिवर साल इतली पोल्युटेड आहा म्हणल्यार आनी तेज भायर ते आतां Arabian Sea is polluted म्हणून दाखयलां आनी इट इज अ बिग अलार्म नॉट ओनली फॉर ट्युरिजम ऑल्सो बट ऑल्सो द फिशिंग कम्युनिटी। So as village panchayat Kavelosim, I have called a meeting with all the star hotels which are existing, the major one and including two private jetties which are operating in Mobar. So together St. Regis Hotel, together chief engineer and a maintenance manager, Holiday Inn, Novotel, Radisson, Old Anchor, Bike Hotel, Hatimal, आणि तुगेले सिल्वा फिशरीज आणि तुगेले मोब्रा फिशरीज। सो हेंगेले आमगे सगळे रिप्रेझेंटेटिव्ह आयिल्ले आणि आय हॅव गिवन देम सम गायडलायन्स एंड व्हॉट इज द गायडलायन अबाउट फर्स्ट ऑफ ऑल दे शुड नॉट रिलीज ऑर मॉनिटर एनीथिंग विच इज कमिंग इन द रिवर म्हणजे कितें न्हंयत आनी दर्यांत कांय वचपा जायना विच दे हॅव एश्योर्ड। सो आय हॅव रिटन अ लेटर टू देम सो दे विल रायट टू मी बॅक दॅट दे आर कंप्लायंट and I've given them that STPs few things about how to meet the standards. One of the point is that their STPs needs to be operational and meeting the current standard. I think STP high to should meet the current standard. Second thing, the sea water is classified at SW2. Okay, because of the amount of vessel which is found in the water. Okay, and number is 100, but it should not go more than 100. It should be below. So this is one important. Back to get soak pit and septic tanks. They have it, but they have not cleaned them or they have not keep them maintained. So I think sangla ya tumi potun maintain kora, ya tumi clean kora, and you make sure they are meeting the standard according to them now. Meeting of done with Sarpanch, so regarding all the complaints we have discussed. So we are doing all the complaints whatever we have suggested to do for that, and we are complying on the letter we have. कित्या खातीर असले मिटींग किती कंप्लाय कर For all regarding all the STP water and regarding the waste, regarding all other purpose of the world for that. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक।